मोगाच्या भावान भयणो, आतांच आमी दोन मनशांची खबर आयकल्या आनी ही दोन मनशां जेजूशी ओडून येतात. जेजूचो कितें तरी ताणें अनुभव घेतलेलो आसा पयलो आनी तांकां जेजू ओडून हाडटा. आनी ती मनशां जावन आसा जायरस हो देवस्थानाचो अधिकारी आनी ही 12 वर्सां रगपात जाल्ली बायल. हें तांकां ओडून हाडटा तें कितें काय? हें जावन आसा मोगाच्या भावान भयणो, जेजूशी ओडून हाडटा तें तांचो खोल भरवोसो. आनी हो भरवोसो कसलो? ती जाणात की तांच्या जिवितांत जेजूचेर भरवोसो दवरल्यार तांच्या जिवितांत मिलाग्र जातली आनी आपणाक बरो करतली ती बायलेची हो भरवोसो. तेच परी जायरसाचो भरवोसो कितें? जेजून हात दवरल्यारच ताची मरोंक पावची ना. होच भरवोसो ती घेवन जेजू लागीं येतात. मोगाच्या भावान भयणो, आयचें ही वाचप आमकां जायतें शिकयता. पयले सुवातेर आमी पळयत जाल्यार जायते फावटी आमी वाचपां वाचले जाल्यार जायते जावन जुदेव जेजू लागीं तांचो संबंद बरो आसना. पूण आयज आमी एक देवस्थानाचो अधिकारी जो देवस्थानाचो इन्चार्ज तो जेजू लागीं येता तें पळयतात आनी ताचोच भरवोसो ताका तो भरवोसो आसा की जेजूनच आपणाचे दुयेक बरें करूंक जाता म्हणून. आनी आमी पळयत जाल्यार जेजूय कांय वेळ काडिनासतना ताचे बाराबर चलूंक लागता. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार ही बायलूय जी 12 वर्सां रगपात जाल्ली तिचो भरवोसो पळोवन जेजू आनिकूय जेजूक तिचे लागीं येवंक दिसता. म्हणजे कितें, जायते लोक जेजू फाटल्यान येवंक लागलो, जायते लोक जेजूक तेंकतालो, तरी आसतना जेजू वळखलो की हे बायलेन आपल्याच्या आंगोस्तराक हात लायला म्हणून. कित्याक जेजू जेन्ना मोगाच्या भावान भयणो आमी जेजू लागीं देवा लागीं येतात, भावार्थान येतात, तेन्ना जेजू आमचो देव आमचो भावार्थ पळोवन तो आमकां आमचे गरजांक पावता. आनी हेंच आमकां आयच्या वाचपान दिसून येता. जायतो लोक जेजूक थँकता आनी शिसूय म्हणटात. जायतो लोक तुका चेंचता, तरी आसतना तूं विचारताय आपणाक कोणें हात लायलो म्हणून. आनी तेय जाल्यार आपल्याच्या आंगवस्त्राक. जेजू जाणा की एक भावार्थी बायल थंय आसा, एक भावार्थी मनीस थंय आसा जाका आपणाची गरज आसा आनी ती आयल्या भावार्थान भरवशान की आपुणूच ताका बरो करता आनी ताकाच लागून जेजू तिका पावता. ताचे उपरांत देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याचे घरांतले मनीस येतात आनी म्हणटात की ताची धूव भायर पडल्या. तरी आसतना आमी पळयता जेजू ताका म्हणटा तूं भरवोसो दवर, भावार्थ मात दवर. तरी आनी तो जायरस भावार्थ धरून जेजू वांगडा वता आनी आमी पळयत जाल्यार जेजू ताच्या दुयेक बरो करता. हे वाचपाचें नियाळ करता आसतना मोगाच्या भावान भयणो, आमी आमच्या जिवितांत नदर मारुया. जायते फावटी आमी असले अडचण्यांत बी पडटात, पूण आनी त्या वेळार आमचो भावार्थ कितें काय म्हूण आमी प्रश्न करुया. आमी देवाचेर जेजूचेर भरवोसो दवरला काय? जायते फावटी आमी जेजूचेर भरवोसो दवरचे खातीर आमचेच शक्तीचेर, आमचेच पदवेचेर आमी भरवोसो दवरतात. जायते फावटी आमी करूंक जाय म्हूण आमी आमचे लागीं जाता तें करूंक जाय, पूण जायते फावटी कितें जाता तें करूनय बी कांयच जायना. आमी देवाच्या हातान आमचें आख्खें जिवीत समर्पण करूंक जाय. आयज ह्या दोनूय मनशांनी, जायरस आनी रगपात जाल्ले बायलेन, ती आमकां शिकयतात की आमी आख्खें जिवीत देवाच्या हातान सोडूंक गरजेचें. ती रगपात जाल्ली बायल 12 वर्सां सगळीं तेणी केलेलें. दोतोराशी ती गेलेली, तरी आसतना तिका कांयच गूण येवंक ना. तरी आसतना ती आपलें आख्खें जिवीत जेजूचेर सोडटा. तेन्ना बरी जेजूचेच खबर आयकलेली आसतली, पूण ती जाणा जेजूच तिका बरो करतलो म्हूण. आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. जेन्ना आमी असले परिस्थितींत पडटा तेन्ना आमी देवाच्या हातान आमचें जिवीत आख्खें समर्पण करुया. देवाकूच आमी आमच्या जिविताचो
वयलो जागो दिवया आनी ताकाच आमच्या जिविताचो धनी म्हूण आमी मानून घेवया, जशी हे दोनी मनशांनी जायरस आनी हे बायलेन केलें ते भाशेन.